बरं बरं माझं आवाज पावर बोललो येऊन नाही गेले त्यांच्या आता पुढे मिळून तो त्यांना शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां कदंबा बस स्टँड लोकल बस स्टँडाचेर आहा. आमी 2 दीस पयलीं इंटरस्टेट बस स्टँडार व्हिडिओ केला. थंयसलें कितें कितें हांवें दाखयलें. गेटी मोडल्या, लायटी पेटना, पॅसेंजरांक थंय बसोंक जागो ना. जंय थंय आहा ती शेड बांदलेली आहा तो जागो पावना. पावसान भिजतात, वतान रावचे पडटात. हो आमी व्हिडिओ करून दाखयला. तेज्या पयलीं केल्लेले आहा त्या बस स्टँडाचेर. तेज्या फाटल्यान ती झोपडपट्टी. आतां आनी एक झोपडपट्टी लागलेली आहा काळंगाराच्या फाटल्यान. हेजेर कोणा लक्ष ना. वेंडर्स वयता थंय वेंडर्स बसलेले आहा. फुटपाथ हाडून बसल्यात. मागीर रस्त्याचेर बसलेले. आतां हें कदंबाचें पळय हेंच पळय कितें जालां आतां. हें पळय हें आतां पडलां वरतून सकयल. आतां हें स्लॅब आतां हेजें हें खूब कडेन आतां हो बस स्टँड एका आतां खूब वर्सां तो आतां 3 वर्सांचो. म्हणजे हेजें पडटा पळय हें पडलां हांगा पडलां हें आतां पडलां म्हाका कोणी फोन केलो. आनी हे बरो व्हडलो कुडको हो कोणाचो आतां तकलेर पडलो न्हू तो मरपाचो. आतां एक जावपाचें आहा की फुडें कायदो येतलो की आमच्या गव्हर्मेंट जितले बिल्डिंगी आहा हेल्मेटां घालून भितर वता म्हणून कित्याक तकलेर पडटा म्हणून. हें आतां हें सांगचें पडटा मागीर तुमकां राग येता कितें. हें पळय आतां हे बस स्टँडाची परिस्थिती पळय तुमी अख्ख्या भोंवन कितें जाल्या ती. हांगासर ना तरेचे धंदे चलतात. हेजेर आमी कितले फावटी दाखयला. गार्बेज रस्त्या भितर येवपाचें भायर वचपाचें सारकें ना. तशेंच तें आतां ती हें आमचें प्रॉस्टिट्यूशन ती वयता थंय ते दिसतात. तेजेरूय कोणाचें कांय एक्शन ना. तशेंच ते बेबदे म्हणजे सारकें मेन हांगासर खंयसरूय पिवन पडटात ते पडटात. बशीचे टायरा सायडीकूय वचून न्हिदतात. त्या बस त्रास नाका इतलें हांगा जाल्लें. हांगासर आतां पळय पॅसेंजर बारले सर थंयसरूय कोण कोण न्हिदलेले आहात कितें. ही परिस्थिती आमच्या म्हापशान. तुम्हारे ऊपर गिरेगा ये ऊपर गिरेगा तुम्हारे. इधर बैठा ना तुम. कदंबा पे टॉयलेट हांगा तीच परिस्थिती आहा. आनी ही आतां जी स्टेप्स आहा ती भितर आरटीओ ऑफिसान वचपाक पळय कितें जाल्या परिस्थिती ती. हें कितें आत्तां पडलें कितें. नमस्कार. हांव कितें म्हणटा हे पळय हें जें कितें पडलां कदंबाच्या सकयल लोक कितलेशेच वयतात. कोणाचे तरी तकलेर पडलेले न्हू जाल्यार मनीस मरोंक शकतालो. हेजी कदंबान कितें तरी मात तरी कारवाय घेवपाची. लोक हजारांनी हांगासर येता आनी वयता. तितल्याच टायमार कोण ना. आनी मातसो हे बरो एक्सिडंट बरो व्हडलो एक्सिडंट हो बारीक एक्सिडंट न्हू. कोणाचें पडलें जाल्यार मनीस मरोंक शकता. हेजी कितें तरी कारवाय बेगीन जावची अशी लोकांची अपेक्षा आनी आमची आसा. उदय हिरवे हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां. पयर एक्चुअली आमी दाखयल्ले शेनवार दीस नव्या बस स्टँडाचेर ती परिस्थिती पळया म्हणून. 48 वरान ही परिस्थिती पळयात. म्हापसा बस स्टँडाचेर पोरन्या हो बेतो पडलो सकयल. हेच्या पयलीं दाखयल्ले आमी. आतां परत दाखयता हांव. हे केन्ना ना केन्ना हे कोसळटले. हे अशें दवरूं नाकात. आनी हांगा जर कोण आसलेलो आनी तेजे जर तकलेर पडलेलो ताका जबाबदार कोण आसलो. कदंबाचो इन्चार्ज आसलेलो काय कोण आसा हांगासर. ही परिस्थिती पळयात म्हापसा बस स्टँडाची. हांगा ऑफिस आसा PWD आसा आनी ऑफिसां आसा हांगासर. कोणाचेरूय पडूं शकता. अमक्याचेरूय म्हणून न्हू. आतां हांव म्हणटा खरेंच कोणाक कांय जावंक ना हांगासर. नशीब बरें कोणाचें तें कित्याक कोण ना कोण हांगा उबे आसतातूच. आनी हांगा पडला पळय तो बेतो केदो व्हडलो पडला पळयात बेतो. आतां कांय न्हू म्हटल्यार हे बिल्डिंगेक म्हाका दिसता 30 वर्सां जालीं आसतलीं. 30 ते 32 वर्सां जावंक जायी. आनी आतां भायर येता न्हू तकलेर वापरना तुज्या. हे आपटल्या पळय हे कितले फावटी आपटला म्हाका हे पळय हे हांव एकदां चलतना असो म्हाका आपटला 2-3 फावटी.
आं हेका मातशी हायट दियात, बरें करात काम आं. आतां तेवटेन बांदला पळयात, तेवटेन ती बिल्डींग बांदल्या पळयात, काय बरी बांदल्या पळयात. हां ती म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग आं वयले बंद आसा. आं हांव एकूच मागता कदंबा कडेन की हे बेगींतल्या बेगीन हेचे कितें तरी रिपेरींग हें करपाचें, नाजाल्यार ही बिल्डींग मोडपाची आनी नवी बांदून घेवपाची जाता तितले बेगीन. कित्याक सांग पळया, हेका खूब वर्सां जालीं. कित्याक लोक हांगासर अमकोच म्हणून येयना, ट्युरिस्टूय येता. हांव म्हणटा हे बेगींतल्या बेगीन तुमी काम करात पळय. हे अशें दायसार रावं नाकात आनी त्या खुर्चेर बसनाकात. हांव सगळ्यांक सांगता, कोण मिनिस्टर आसा पळय कदंबाचो आनी इन्चार्ज कोण हांगा म्हापशेचो आसा कदंबाचो, ताका रिक्वेस्ट करता हांव, तेणी हांगासर येवन बेगींतल्या बेगीन हें पळोवचें. हे लोकांक तुमी त्रासान घालूं नाकात. लोक पार्किंग करतात, थोडे लोक हांगा उबे रावतात. अशें सारकें दुर्लक्ष करून त्या खुर्ची तापोवन घरा वचो नाकात. हांव सरळ उलयतां, तुमकां जर दिसता जाल्यार म्हाज्या फुड्यान हांगा उबे रावात आनी म्हाजे कडेन उलयात. हांव हेचें उत्तर तुमकां हांव दितां. हांव कदंबाक सांगता की जाता तितले बेगींतल्या बेगीन हें काम करूंक जाय. आं आतां जर म्हाका सांग, हें पडलेलो बेतो कोणाचेर, हेका जबाबदार कोण आसलो? आं त्या भुरग्याचेर कोण बायल आसली किंवा चोर कोणूय आसूं, तेचेर पडलेलो हेका जबाबदार कोण? पूण हांव मागता बेगींतल्या बेगीन कदंबा कडेन येवचें, कोण जेई आहा तेणें हांगा लक्ष घालचो आनी बेगींतल्या बेगीन हें काम करून घेवचें. म्हाजें नांव अभिजीत शिंदे आनी आतां आमी म्हापसा बस स्टँडाचेर आसा. म्हापसा बस स्टँडाची हालत हे पळय, हो बेतो आहा पळय तो कोसळ्ळा हांगासर आनी हे बसलेले आहा. आतां हांगा समज बसलेले तेंचेर पडपाचें. ह्या बस स्टँडाची हालत अशी जाल्या की ती हेजे सगळे स्ट्रक्चर आहा पळय सामको वीक जाला. आतां तो कितकी वर्सां जाले तें आमकांच खबर ना. बस स्टँडान कितकी वर्सां जाली. हो आतां कंप्लीट हो म्हाका दिसता पेंटींग केला तेजें, सगळे शेळो येयला, क्रॅक लागल्या. सगळो सर्वे करून हो बस स्टँड आहा पळय हेजो सर्वे काडूंक जाय आनी तो मेंटेनन्स कितें आहा पळय तो करचो पडटलो. नाल्यार हे फाल्यां समज हे पडले कोणाचेर न्ही जाल्यार ताका बेस्ट कोणाचो हे जावं शकता. म्हणटकूच हांव सरकाराक मागता की आमच्या म्हापशा बस स्टँडाचेर तेजेर एक सर्वे करपाचो आनी अशे लोक वयता तेन्नाच पडलेलो जाल्यार तांकां कितकी हानिकारक जावपाची. हे ट्युरिस्ट आतां गेले, तुमी पळयलात आतां ट्युरिस्ट गेले समज, ते आपल्या कंट्रीन गेल्लेले आनी तेचे वयताना तेंचे सांगले अशें पडले आनी इंजर्ड. म्हापसा बस स्टँडाची अशी हालत म्हणून तांकां सगळ्याक आमच्या वर्ल्डाक फेमस जातलो. म्हणून त्या खातीर आमच्या ह्या सरकारान हेजे ताबडतोब हेजे सर्वे करचे पडटलो आनी हेका सगळं मेंटेनन्साचें कितें आहा पळय तें हें करचें पडटलें. आतां सरकार म्हणटलो की आपल्या कडेन पयसो ना, समजलें, आपल्या कडेन पयसो ना, एका वटेन म्हणटा ते हें ना जाल्यार आमचो मोदी म्हणटा कितें की आमची अर्थवेवस्था तिसरे हेजेर पावली कशी. तिसरे हेजेर पावल्या जाल्यार हे सगळे मेंटेन रिपेर जावंक जाय आसलेले कोतान, तें जायना. म्हणटकूच तिसऱ्या हेजेर पावची ना आमची. जेन्ना हे सारकें जाता तेन्ना आमी समजतले सगळे की आमी सारके आहा म्हणून. अशें आत्तां तुमकां म्हणलेलें अशे जे लोक हांगासर आतां लावार्स लोक ते हांगासर आहा खूब जाण. म्हणजे ते सुद्दां मनीसूच आसा. हांव तेंचे तें उलयता पळय, तो आतां हांगा येवन परतो बसलेलो, हांगा बसलेलो आहा तो येवन. आनी हे जे आतां कोसळ्ळा ते असल्या मनशाचेरूय पडोंक शकता. कित्याक हे खूब कडेन ते बसलेले आसतात, न्हिदलेले आसतात कितें. हे पळय आतां हे बिल्डींगेचें मेंटेनन्स ना पळय कितें जालां तें. एक्चुअली आमचो गव्हर्मेंट बांदता खूब कडेन बरें बरें बांदता. पळयलां हांवें बाजार आमचो फीश मार्केट बांदलें आमचें, म्हणजे तेजें मेंटेनन्स ना म्हणून ही परिस्थिती जाता. खूब आमी पळयलां म्हणजे कांयच ना, एकदां बांदलें सोडलें. थोड्या कडेन अशें आहा बांदलेलें आहा म्हणजे तें यूज जायना. तशें आतां हे आतां शॉपां दिसता ती आतां म्युन्सिपाल्टीची, हे जे सकयल जी शॉपां आहात तेजे वयर जी बांदल्यात ती आजून पर्यंत कोणाक दिना. एकूच म्हाका दिसता PWD ऑफिस आहा, तशेंच तण्याकाराच्या वयर मार्केटा कडेन थंयसरूय जी शॉपां आहात ती वयलीं जी आहात तेजे शॉपां वयर ते तशेंच बंद आहा. त्या तण्याकारा शॉपा वयर तेच थंयसर 2 जाण मेल्ले सुद्दां मेळ्ळे. हेज्या पयलीं ते कोणाची एकदां हाडां सुद्दां मेळ्ळी सर, तेन्ना ते कोणा लक्ष ना. मागीर हांवें व्हिडियो करून ते दारां घातली. आतां ते दारां सायडीकसून ते वयर येतात आनी ही जी एंट्री आहा ती हांगा हेज्या वयर RTO ऑफिस आहा आनी लोक हांगासर कितलेच येता वयता. आतां दनपारची 2:30 लोक कमी आहात तरी बरें हे कोणाय तकलेर पडोंक ना. हेजी परिस्थिती हांवें पयलीं दाखयल्या बस स्टँडाची. ह्या लोक रस्त्यारूच मुततात, सायडीकूच टॉयलेट आहा बस स्टँडाचेर. आतां लोकांची मिस्टेक आहा, लोक वयतात त्या बशींच्या फाटल्यान मुततात.
कोणूय येवन न्हिदतात. बेबदे आतां सांगलां बेबद्यांचे जाल्यार हांगासर पळोवच नाका. हें जालां बस स्टँडाची आतां परिस्थिती आमच्या ही.